नहीं देना है ना, मैं बोला मत दो रिफंड, पर झूठ बोलता मत बोल दो। एलिस्टराची बायल आमची, एलिस्टराची बायल रोमॅन्सिया. आणि आज आम्ही चलली भोपाक. चंदन की यहाँ चंदन की लकड़ियाँ मिलती है बहुत घने जंगलों में, अच्छे चंदन की लकड़ी और काला चंदन भी इधर ही मिलता है. हाय गाइस, वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग. कसे आहात तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीजण बरी आहात. सो गाइस, आता वाजल्या सकाळची 6 आणि आता आम्ही वयता एलिस्टरागेर, कित्याक की आयज आमी वयतली पिकनिकेक थंयसान दांडेली. त्या खातीर आमी आयज ट्रेकिंगा भायर सरता. सूर्या मामा चोड दोळ्यार मारता. सो गाईज, वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ मसिकोर गोवन्स. कशी आसात तुम्ही? आय होप ऑल आर फिट अँड फाईन. आणि आज आम्ही चलली भोपाक फुल पॉवर सारखी दांडेली. दांडेली मरे, दांडेली दांडेली वयतात आम्ही, दांडेली. आमचो पहिलो स्टॉप हो पळय पेट्रोल पंप. आवय आकडे धावतात मरे जायचे गिरगिर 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 गिरगिर. पळयात कितले दिसांनी बेश्टो बारीक सारीक वॉटरफॉल पळयलो आमी. पुष्पराज खंय वयता रे? झुकेगा नाही साला. होय. सो गाईज, आता आमी पावलेले आसा घाटार. बेश्टे फोटो म्हणून काडपाक रावले आमी. आता पळय त्याला मोबायलूच येला रे माकडांनी ओडून आमचो. आयतो पळय उजो उजो. आवय घाण केल्या मरे सगळी. आमचो नेचर बरबाद करून उडयला सगळ्यांनी. पात्रांव, हय अंकिता, तुझा भाव येला. गटर गटर गटर. अबे एका गड्डर एका गड्डर. अबे एका गड्डर एका गड्डर. अबे पयताले मोबाईलू द्याला काढून हातीतलो आणि आयडन बाबूवर बसून चाळयता. एका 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 वर लेके जा इसको. आम्ही रावल्या मातशे फोटोशूट करपाक. आणि व्ह्यू पळयात हांगा कसलो आहा तो. पतंगाचेर बसपाचो आनी वयपाचो. दिसत्या घराच्या कातार पळयात काय कितें ते आता. तुमची एका म्हणूंक लाय कोण रे आमची? कोण रे? दिसते एक तरी कोण कांदोळे जॅकलीन आंटी. जॅकलीन आंटी पळयताय जाल्यार ते कातार बरे आहा तुका. आणि एखादी कॉल रे. सो गाईज, पळय हांगासर चॅकिंग करतात. वयर चॅक पोस्टाचेर चॅकिंग सदींच चालू आसता तेंची. कितें जाला पळय रे हांगा. हालत खराब रोडाची बँड वाजल्या बँड. पात्रांव कितें झळटा रे? व्हाट्स हैपनिंग? आड़सर खाने के लिए रुका है रे? क्या रे नक्को सो बाता करता मरे तू. आडसार बॉडी बिल्डर. आडसार रे आडसार. चा पिवपाक रावला हांव. अरे पळय ही सगळी पियतात आडसरा. हय पळय हे आमचे बेटर हाफ. एलिस्टराची बायल आमची, एलिस्टराची बायल रोमॅन्सिया. हो त्याचो भाव मार्को. नारियल पाणी वाला. अय एलिस्टर ब्रो, नारियल पाणी वाला. नारियल पाणी वाला. नारियल ले लो नारियल. 15 minutes बहुत पैसा. बेंजिम टू म्हापसा. आम्ही ऑन द वे आहात दांडेली. गाईज, आम्ही पावलेले आहा आमच्या डेस्टिनेशनाचेर. सो गाईज, आम्ही न्हू हांगा हॉटेल बूक केलेले.
आणि हॉटेल आमकां सारखे पथेतीक गावलेले आहा सारखे फालतूर. स्विमींग पूल बीन सारको बुरसो जाल्लो आसा. इतले पयस येवन सारखे मय आसा. आणि ह्या रेसॉर्टाचें नांव जावन आसा अंच रेसॉर्ट. सो हांगा कोणी येवंक सोदता न्हू जाल्यार तुमकां रेकमेंड करता हांगा येवं नाका म्हणून. डू नॉट कम. हे पळय हे घाण. हे पळय हो स्विमींग पूल घाण. ह्या स्विमींग पुलान आतां आमकां ना म्हणटात ते पळय हे फोटवार हे सगळे बरें दाखयताले. हे कितें एलिस्टर बेजार जाला सारको आनी ताका तापयलो. दिस इज नॉट पॉसिबल. आमी इतले पयशे भरता कितें नाकाल्ले स्विमींग पुलाक भरता. लायक नहीं है ये पानी में. इतले बुरशे स्विमींग पुलान आमी केन्ना उतरच शकत ना जाल्यार. रिफंड नहीं देना है ना, मैं बोला मत दो रिफंड, पर झूठ बोलता मत बोल दो. ह्या रेसॉर्टान केन्नाच येवं नाका. अंच रेसॉर्ट म्हणून आसा दांडेली. एकदम फालतूर. थर्ड क्लास सारको थर्ड क्लास केन्नाच हांगा येवपाचें ना. हांव तुमकां शेअर करता तेजे फोटोज आहा पळय ते ग्रीन कलर उदीक. ग्रीन हांवें व्हिडिओ काडला स्विमींग पुलाचो तोय तुमकां घालता पळयात. हांगा कोणूय येता न्हू केन्नाच येवं नाका. पयशे पाणयान गेलेत म्हूण समज सारखे शापूत गेले म्हूण समज. गाईज हे पळय वदोवच्यान न्हू आमचो गुगल मॅप कोमान गेल्लो आसा आणि आमकां हांगा थंय घुणत आसा. आणि आम्ही आता शेळलेले आहा गाडी जंगल मे मत गाडी आहा पोया कितें जाता तरी पण रिसर्च करता हाडल्यान आमचे अजूनही पुलिस येता. पुलिस म्हणजे पुलिस न्हू तो बस ड्रायव्हर. आणि ये देखो इधर आप देख सकते हो कितना घना जंगल है. ये दांडेली नेचर रिसोर्ट कहाँ पे है? दांडेली नेचर रिसोर्ट ये वाला एड्रेस लिखा है इस पे. राजा राघवेंद्र टेम्पल टाउनशिप दांडेली. राघवेंद्र टेम्पल टाउनशिप दांडेली. या कंट्रीन हाका दुसऱ्या कंट्रीन आमकां खबर ना. आता या कंट्रीन हाका दुसऱ्या कंट्रीन आमी रॉंग कंट्रीन येयल्या. आता पोया कितें जाता ते. ये वाला आता सारकें नाका भुंय गेला ते. हमें गुमनाम है कोई जाता. आगे से पीछे जाऊं गुगल मॅप पर केन्नाच भरोसा कर नाका. राइट में. हे पळय आयज आमकां जाला तशें तुमकां बी जावं शकता. लोकेशन काढला कळलं? Finally, फायनली okay, so it's fine. फायनली गावलेले आसा. हांगाच्यान सारखे 21 मिनिटां दाखयता. आता मस्तीच आमी वदोच्यान घुंवताली 1 वर वेस्ट जाले आमचे. 12 मिनिट दाखयता. 12 मिनिट्स का अभी सामके एवढा तो बॅग पासून जायचे. आम्ही इतले स्टडीज बस करून आमची जॉग्राफी मात हिंगा इतले स्टडी केला. आम्ही बाहेर जाणार तो सगळं मॅप हिंगा कर्नाटका. कुछ तो होप हमको दिख रहा है. बिना का बिना का इधर ट्रक पे लिखा हुआ था कुछ तो हमको हिंट मिल चुका है. अभी कुछ दिख रहा है. हाँ. इंसान की थोड़ा करीब जा रहे हैं हम लोग. करीब जा रहे हैं और लगता है हम हमारे मंजिल के बहुत करीब है. हाँ. अभी देख के जाएंगे. आगे दिखने के लिए हमसे बने रहो. और हाँ हम जल्दी पहुंचेंगे. मैं आपको कितना कीप अपडेटिंग. हाँ. हम लोग आपको दिखाते रहेंगे. तब तक आप लोग हमारे वीडियो पे बने रहो. चैनल पे बने रहो. हाँ. हम जल्दी पहुंचेंगे. हाँ. सो स्टे ट्यून गाइस. हाँ. ये देखो हम लोग अभी कितने घने जंगलों में पहुंच चुके हैं. नहीं रे हाँ, बहुत चंदन के झाड़ जंगली है. चंदन के झाड़. चंदन के यहाँ चंदन की लकड़ियाँ मिलती है. हाँ. बहुत घने जंगलों में अच्छे हाँ. चंदन की लकड़ी मिलती हाँ. है. और काला चंदन भी इधर ही मिलता है. और मेरे को दिखा रहा है हाँ, कि और अभी 2 मिनट में पुष्पा उधर खड़ा है. पुष्पा खड़ा है. हम अभी कॉन्टेक्ट करने वाले हैं पुष्पा के साथ. और चंदन हमारा जल्दी हाथ से पहुंचेंगे. ये बीच में आती है ये वाइपर जैसे. टकरा रही. बीच में वाइपर जैसे आती है. इधर वाइपर जैसे उसको एक साइड पे बिठा रहे हैं. टकरा गई. रोज लग रहे हैं. अरे वो देखो उधर श्रीवल्ली जैसे कोई दिख रही है. श्रीवल्ली ही है ना रे पुष्पा की बीवी. हाँ,
पुष्पा की बीबी इधर रहती थी, अभी अभी निकली है, अभी अभी घर शिफ्ट किया है उसको। हाँ तंगबली है। तंगबली है। कब पहुंचेंगे रे हम लोग, कब हाँ, पहुंचेंगे? मुझे नहीं लगता इस साल में पहुंचेंगे, नेक्स्ट साल लगता है में। तेरा गूगल मैप सही नहीं नहीं, है। अब हम हमारा ऑडियंस को अभी रुकना पड़ेगा हमको, हाँ। 1 साल तक अब रुकना पड़ेगा आपको, सॉरी टू से, बट क्यों इधर बहुत घना जंगल है अभी, इतने जल्दी नहीं पहुंचेंगे हम। बहुत बड़े गाव गाव ऊस दिसतात ते देवा खबर. बाय एरर आ गया हमारे अरे गूगल पर। अरे मौके नु है ऊस ते वो जाणटेलो फुटवर हा ये देखो फाइनली हम लोगों को हमारा क्या दिख गया है रे, जरिया, जीने का जरिया दिख गया है। अभी इतने 1 घंटे से हम लोग घूम घूम के फाइनली इधर पहुंच चुके हैं। नूरे हमको अभी जीने का जरिया दिख गया है। जरा दिख गया है और हाँ। इधर घर भर है, इसका मतलब यहाँ कोई इंसान हाँ। रहते हैं और देखेंगे हम। क्या मालूम अंदर जाके भूत हाँ, प्रेत हो तो भूत प्रेत हो तो तेरे इसलिए- पास है मेरे को जुगाड़ करने का। मेरे पास कौन थे हाँ और देखेंगे अब क्या हो रहा है। सो फाइनली पावली हमें रिसेप्शन तो पहुंच चुके हैं यंगिस्तान में मुंगिस्तान बहुत ज्यादा है। ये देखिए हमारे भैया है इधर काम काज करते हैं। हाँ ना भैया, एक और एक कितना भैया, एक और एक कितना, एक और एक कितना? अरे हे मग कासाला आम्हाला. बरे आसा हांगा. खंयसर बसया हाडलाय मरे चादर चादर हाडू ना, सोन्याची टी शर्ट दोरी आणि बसे नाजाल्यार ती झाडां पानां काड मरे, तू पयलात आसतलें ना. हांव करपी करपी मरे जाल्यार ओके करया. सांगला पुरो हांव रेडी आहा हें करया बरी. हय हांवूय रेडी आहा, म्हाका तसलें आवडटा. हा मज्जा. आतां तरी हांगा जाल्या पुरो, जालें डन. कित्याक सो फायनली गायज आमचो रावपाचो बंदोबस्त जाल्लो आसा आणि आम्ही आता काडटली आमची बॅगा गाडयेतली. नंबर 1 ये आता मज्जा येतली. और बड़ा ये तो हेड है तालो तो बड़ा होगा और बड़ा. कोण म्हातारो पहिले येलो त्यांना आलो सिक्युरिटी असतो कोकता तो कोण विचारता रे. गेला होय तुम्ही सांगा एकाच पॅच पॅच बॅग द पॅच पॅच बॅग दे. हॅलो म्हणता मग तुला आम्ही बॅगा बिगा काढलेली हा. माझे बॅग पोहू शकतात, मिनी बॅग माझ्या भाषेन. हांवूय धाकटे, माझ्या बॅगूय धाकटे. अरे आराम आहे ना कुठे गाव मी बदलापूर गोवा आहे मी गोवा बापसा. तुम्ही कसे आहात? चांगले आहेत ना? चला मी चाललो. तर गावले आमचे चाय हा तुकडे बॉक्स यार आपल्या जे मुळात माझी एक येदो हडलो आणि कितलो हेवी हा रे नो बूम बॉक्स. एका मोड हा एका मोडी हा होय हो हे असं
सो गाईज हांगासर पळया काय बरो व्यू असा फूल पावर आणि हांगासर आमचो कॉटेज पळय काय बरो सारको धाकटुलो आणि कितलो पावरफुल सारको कोजी फुल ऑन फायर बूम बॉक्स इधर है ये देखो ये पूरा बेड है आणि अभी हमारी इधर पार्टी होने वाली है ये देखो बाथरूम ऑल ओके बाहर व्यू हा बरो ई वाव ब्रो ये अलग मरे हैवी मरे ब्रो ये इसे बोलते हैं मजे मजे हाय शेजारी इली साखर इल्ली साखर दी रे इल्ली साखर दी इल्ली साखर हा साखर एक कानो 2 टमाटा झाली बेस्ट ओके गाईज सो फायनली आम्ही रेडी जाल्लेले आसा आणि हांवें सोडलो आसा फूल पावर ड्रोन आणि हांगासरलो जो व्यू आसा खबर आसा रेसॉर्टाचो जो अमेझींग आसा स्विमींग पूल बीन बरो व्हडलो आनी डीप आसा आनी पात्रांव पळय आमचो न्हेसोन रेडी जाल्लो आसा स्विमींग करपाक आनी तेच्या बाबड्याचे थोडे दीस न्हू सो खूब वर्सांनी भायरसून येयला सो तो बाबा एन्जॉय करता तशें तुमी एन्जॉय करा गायज तुमच्या फॅमिली वांगडा आणि आयचो आमचो व्लॉग कसो आसलो तो कमेंट करून सांगा आणि हेजो न्हू आमी पार्ट 2 करता ओके व्हिडिओ जातली व्हडली न्हू म्हणून पार्ट 2 करता आणि आमच्या चॅनलाचेर तुमकां बरे बरे कंटेंट्स गावतले सो लायक शेअर सबस्क्राईब करपाक विसरो नाका कॉमेंट बीन करपाक विसरो नाका आणि सांगात आमकां आमचे व्हिडिओज कशे आसता पळय ते आणि मेळटा तुमकां एक नेवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडिओन टिल देन हांव तुमकां मेळटा फाल्यांच्या व्लॉगान बाय टाटा